आमचे आज जॉयनिंग आसा. तशेंच दुसरें कारण म्हळ्यार एक सामकें जे आमी पयले दिसाच्यान सांगीत आसा की हो जो बायपोल आसा तो BJP आनी काँग्रेसीचो एक मॅच फिक्सिंग चल्ला, फोंडेकाराची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न चल्ला. हाजो एक पुरावो आमचो सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब संदेश तेलेकर देसाय तुमचे फुडें आज दवरतले. पयलीं जॉयनिंगाचो एक कार्यक्रम करुया. आमचे बरोबर आसा बाब सांतान आशिल्ले 2012 आनी 2017 तांणी तांचे बरोबर काम केलें. तांचे बरोबर आसा तांची चली एडवोकेट जेनिफर डायस. ती एक प्रॅक्टिसींग एडवोकेट आसा आनी ती आम आदमी पार्टीची लिगल टीम आज जॉयन करतली. सो दोगांयकूय हांव येवकार दिता आनी रितसर तांची हांव पार्टीन एंट्री करता. मागता हांव बाब सांतान डायसाक दोन शब्द उलोवचे. यू कॅन सिट एंड टॉक. म्हजे रिस्पेक्टेड चेअर्स, रिपोर्टर्स आणि माय कलिग्स फ्रॉम पोंडा, म्हजो मेन हेतू म्हणल्यार आम आदमी पार्टीन जॉयन जावपाचो. हांवें तांचे ऑलरावंड डेव्हलपमेंट पळयलां. मोस्टली हांवें तांचे पयले आतां 2 MLAs आहा, सिन्सियरली पार्टी खातीर काम करता, सिन्सियरली लोकां पासत काम करता. ते 2 MLA जावन आसा कॅप्टन वेन्झी वेगास बेनावली आनी इंजिनियर क्रूज सिल्वा फ्रॉम वेली. हांचे तुमी काम पळयलें जाल्यार तुमकां कळटलें ते पार्टी पासत कशें काम करता आनी लोकां पासत कशें काम करता, लोकांक कशें ते जस्टीस दिता. जंय जंय इनजस्टीस आसता थंय ते पयले आसता, हे आमी पळयल्लो आसा. सो तांचे उर्बेन आनी तांचे हेजेर हांव एक आम आदमी पार्टीन जॉयन जावपाक सोदतां. कित्याक म्हाका पॉलिटिकल बॅकग्रावंड भरपूर आसा. पूण कितें काम करता जाल्यार एक तुका बॅनराची गरज आसता. सोशियल वर्कान तूं भितर सरतलो जाल्यार आनी त्या बॅनराच्या अंडर तूं काम केलें जाल्यार तुजें काम सक्सेसफूल जाता. ही म्हजी 2 उतरां तुमकां सांगता आनी सोंपयता. थँक्यू वेरी मच. म्हाका आमचो बाब संदेश तेलेकराक फुडें उलोवणी करचें. आमी सुरवातीच्यान ह्या फोंडेच्या इलेक्शनाचे जेन्नाच्यान अनावन्समेंट जालें त्या दिसाच्यान आज म्हळ्यार आमी कंटिन्युअसली सांगत आयला की हें इलेक्शन जें आसा तें इलेक्शन फक्त 2 पार्टी मदीं आसा. एक आसा आम आदमी पार्टी आनी दुसरी आसा BJP. फरक इतलोच आसा की BJPचे 2 कॅन्डिडेट आसा अशें आमी सदांच म्हणटात. आनी ते कित्या खातीर म्हणटात असो प्रश्न खूब जाणांक पडला आसतलो. आमी वारंवार सांगत आयला आमी कित्या खातीर म्हणटा. आमी जो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसा हूम वी से दॅट BJP हॅज फिल्डेड आनी तो 100% फाल्यां जिखून आयलो की BJPन वतलो हें आमी जें सांगतात ताका कारणां आसात, लोकां मुखारय आसात आनी आज तुमकां हांव आनीक ठोस कारण सांगता. काल फोंड्यान नंदनवन हांगा एक मिटींग जाली. ही मिटींग बेजिकली आशिल्ली बाब रितेश हांकां जिखोवपा खातीर MGPची मिटींग आशिल्ली. ह्या MGPच्या मिटींगेन तांचे जे ZPs आसात, एक्स ZPs आसात, ZPs आसात, आतांचे जे फोंड्या म्युनिसिपलिटी कावन्सिलर्स आसात MGPचे, हे सगळे हाजेर आशिल्ले. त्या मिटींगेन कितें डिस्कशन जालें तातूंत हांव डिटेलान वचचो ना. पूण हांव तुमकां ताजो एक फोटो दाखोवपाक सोदतां आनी एक पर्टिक्युलर पर्सनाक हांव मुद्दम पॉयंट करता. ही मिटींग कालचे मिटींगेचो फोटो. ह्या मिटींगेन काही लोक आशिल्ले जे जावन आशिल्ले फोंडेचे आतांचे कावन्सिलर्स
हातून आशिल्ली बाय प्रिया च्यारी एक्स ZP MGPची, बाब राजीव कोवळेकर, मंगेश कुंडयकर जो MGPचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, आनी बाय गीताली थलवलेकर कावन्सिलर सद्याचे फोंड्या म्युनिसिपल कावन्सिलाचे. आतां ती थंय आसली म्हणून कितें जालें असो तुमकां प्रश्न आसतलो. ह्या प्रश्नाचें उत्तर इतलेंच की ज्या दिसाच्यान बाब केतनान आपलो प्रचार सुरू केला त्या दिसाच्यान ही मनशां बाब केतना बरोबर आसात. हें म्हाकाय खबर आसा, फोंड्याच्या लोकांक तुमकांय खबर आसतलें, रिपोर्टरांक सगळ्यांक खबर आसा. तर एका सायडीन BJPच्या कॅन्डिडेटा खातीर ही मिटींग, दुसऱ्या सायडीन प्रचार काँग्रेसीचो. हें जावपाक शकता काय कितें? बाब काल्लुसाक आज हांव हें सांगपाक पळयता. बाब काल्लुसाक हांव सांगपाक पळयता की लोकांक कळपाक जाय तें हें, जो तो म्हणटालो की सुप्रीम कोर्टान सांगला म्हणून आमी हें ऑब्जेक्शन रेज केलें. लोकांक कळपाक जाय जो कॅन्डिडेट लढटा ताच्या बद्दल कळपाक जाय, ताज्या सेटिंगा बद्दल कळपाक जाय, आनी ही ताजी सेटिंगां. आज काँग्रेस पार्टी हॅज बीन टोटली कॉम्प्रमायज्ड. ह्या कॅन्डिडेटाच्या कॅन्डिडेचरान ही टोटली कॉम्प्रमायज जाल्ली आसा. खंय तरी ह्या सरकाराचो भाग, BJPचो एक जो भाग आनी BJPतले काही लोक ताका निवडून हाडपा खातीर काम करतात, आनी जेन्ना ते काम करतात हाजो अर्थ व्हेरी क्लियर आसा. फाल्यां निवडून आयलो जाल्यार तो काँग्रेसीचो कमी आनी भाजपाचो चड आसतलो. हांव वोटरां कडेन विचारपाक सोदतां, तुमकां हें चलतलें काय कितें? तुमकां ही भारतीय जनता पार्टी, MGP आनी काँग्रेसीची सेटिंग परवडटा काय कितें? जर तुमकां भारतीय जनता पार्टीच्या एंटायर व्यवहाराचो, एंटायर सरकाराच्या कारभाराचो वीट आयिल्लो आसा, आनी जर तुमकां दिसता की भारतीय जनता पार्टी अगेन्स्ट तुमचें मत दिवपाक जाय, जाल्यार हो मनीस तुमचो चॉयस जावपाक शकता काय कितें? कित्याक इनडायरेक्टली तुमचें जें हें मत आसतलें तें मत BJPकूच वतलें. आनी ह्या सगळ्या प्रकारा नंतर तातूंत कांय दुबाव उरना. इतलेंच आज आमकां सांगपाक जाय. एडवोकेट कार्लोस ज्या पोटतिडकीन उलयलो, आज हांव ताचे कडेन मागतां ताणें उलोवचें ह्या सेटिंगाचेर. ही जी सेटिंग आसा भितरल्या भितर, त्या सेटिंगाचेर तेणी लोकां मुखार येवन उलोवचें. आनी हांव मागतां जितल्या तळमळीन, जितल्या पोटतिडकीन तो काल 2-3 इंटरव्यू केले ताणें डिफेंड करपाक स्वताक, जेन्ना अक्षरशः नाकार पडलो तो, जे ऑब्जेक्शन ताणें घेतलें त्या ऑब्जेक्शनाच्या अगेन्स्ट जेन्ना ROचें डिसिजन आयलें, ही फेल्ड very badly. And he just didn't fail as a politician, he failed as an advocate. कित्याक एका सिनियर एडवोकेटाक खबर आसपाक जाय की जे ताणें खूब कालच्या डिसिजना नंतर सुद्दां खूब डिफेंड करपाक ट्राय केलें आपल्या, आनी हांव ताचे खातीर सांगता, एखाद्या ऑफेन्साक जेन्ना 2 वर्सां 3 वर्सां सकयल पनिशमेंट आसता, हो इलेक्शन कमिशनाचो कायदो, ताका तें डिक्लेअर करपाची गरज ना. हें ताणें लोकांक खंयच सांगूना. जनतेची दिशाभूल करपाचो प्रत्येक प्रयत्न एडवोकेट कार्लोसान केलो. आज हांव ताचे कडेन मागतां, ज्या तळमळीन तुवें 3-4 इंटरव्यू स्वताक डिफेंड करपा खातीर केले, आज यो 24 वरां भितर हें सेटिंग कितें तें फोंडेच्या लोकांक, गोंयकारांक एक्सप्लेन कर. तीच तळमळ दाखय. जर तूं खरेंच गोंयचें बरें चिंत्ता, जर तुजी कारनामे जर BJPच्या हातीन ना, तुज्यो फायली जर BJPच्या हातीन ना, आनी तुका एक्सपोज जावपाची जर भंय ना, जाल्यार कम आउट एंड स्पीक अबाउट द सेटिंग ऑफ युअर कॅन्डिडेट इन पोंडा. ह्या कॅन्डिडेटाचे आनी खूब कारनामे आसात जे लोकांक कळपाक जाय. आमी काडटले, 1 by 1 आमी तुमच्या मुखार हाडटले. आनी हांव फोंडेकारांक सांगपाक सोदतां की तुमच्या मुखार आज एकूच क्लियर चॉयस आसा, आनी तो आसा आम आदमी पार्टीचो. तुम्ही पळयतात GNH.
वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है। ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए। ये तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक। अभी तो आते ही बोलेगा ना, कहाँ है मेरे पकोड़े। आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले। और ये लो तुम्हारे पकोड़े। मेरी तरफ से बिरयानी। ये तुम्हारी फेवरेट खीर। स्वाद का कोई धर्म नहीं होता। पंचामृत, भारत की पहचान। घर घर में पंचामृत।